आयज गोवा युनिव्हर्सिटीन स्टुडंट्साचे इलेक्शन जावपाचें आसलें. वेळ आसलो 10:30. पण आयज अचकीत सकाळीं 10 वरांचेर एक नोटीस येता आनी हें इलेक्शन कॅन्सल जाता. जेन्ना NSUIचे आमचे सगळे ऑफिस बेरर वायस चान्सलराक जाप विचारूंक वयता, थंयसर पुलिसांची फौज तांकां भितर वचपाक दिना. आनी जेन्ना भितर वचपाक दिता तेन्ना तेंच्या बरोबर मिडिया भावाक ते कवर करपाक वचपाचो अधिकार मेळना. ही ट्रान्सपरन्सी जी आसपाक जाय आसली ती ट्रान्सपरन्सी आमकां खंयच दिश्टी पडना. आनी ट्रान्सपरन्सी गोवा युनिव्हर्सिटीन इतल्याकूच मिडियाक एलाव करूंक ना, कित्याक तेंचें जें सत्य कितें आसा तें भायर फुट्टलें म्हूण तेंच्यांनी मिडियाक एलाव करूंक ना. आमच्या भुरग्यांनी जेन्ना तांकां विचारलें तेन्ना ते सांगता की आमचेर प्रेशर आसा, हायर ऑथॉरिटीजाचो प्रेशर आसा. गोवा युनिव्हर्सिटीची हायर ऑथॉरिटी कोण? गोवा युनिव्हर्सिटीची हायर ऑथॉरिटी प्रेशर घालपाक फक्त एड्युकेशन सेक्रेटरी, गोंयचो मुखेलमंत्री नाल्यार गोंयचो राज्यपाल हेच प्रेशर घालूंक शकता. आनी आमच्या भुरग्यांनी दुबाव व्यक्त केला की गोंयचो मुखेलमंत्री हो डायरेक्ट इन्वॉल्व जाला आनी मुखेलमंत्र्याच्या सांगण्या वयरसून हें इलेक्शन आयज कॅन्सल जाल्लें आसा. कित्याक भारतीय जनता पार्टीचे यूथ विंग तेंचे स्टुडंट्स विंग जिखना आनी NSUI काँग्रेसचे आनी गोवा फॉर्वर्डाचे यूथ स्टुडंट्स हे आयचे इलेक्शन जिखताले म्हणून तेंच्यांनी हें इलेक्शन आयज कॅन्सल केलां. कारण दिलां कोड ऑफ कंडक्ट. आतां कोड ऑफ कंडक्ट लागलो केन्ना? कोड ऑफ कंडक्ट लागलो नोव्हेंबर 29 29 नोव्हेंबराक कोड ऑफ कंडक्ट लागलो. आयज तारीख 16 डिसेंबर. सो तुमकां ही नोटीस काडपाक जेन्ना तुमकां कळ्ळें 29 नोव्हेंबराक कोड ऑफ कंडक्ट लागलो तेन्ना तुमी 1 तारखेर काडूंक शकताले, 2 तारखेर नोटीस काडूंक शकताले. आयज अचकीत तुमी हें कित्याक कृत्य केलें? कित्याक तुमी हे जे UFR आसात, युनिव्हर्सिटी फॅकल्टी रिप्रेझेंटेटीव आसात, ते तुमी पयशांनी खरेदी करपाचो प्रयत्न केलो, तुमी धमकी दिवपाचो प्रयत्न केलो, तुमी पोचिंग केलें, तुमी सगळे प्रकार करून पळयले. पूण हे जे भुरगे NSUI काँग्रेसी बरोबर आसा, गोवा फॉर्वर्डाचे जे यूथ विंग स्टुडंट्स विंग आसा, ते कशे तुमकां बदले ना म्हूण तुमी लास्ट मुमेंट हे इलेक्शन कॅन्सल केलें. गोंय प्रदेश काँग्रेस समिती ह्या पुराय घडणुकेचो आमी खर उतरांनी निशेध करता. आयज डेमोक्रेसी खंय उरल्या? भुरग्यां खातीर जी लोकतंत्राची तत्वां आसूंक जाय त्या लोक तत्वांचो आदर करपाक जाय, जो भुरग्यांक एक देख दिवपाक जाय, ती देख आयज खंय पावली? गोवा युनिव्हर्सिटी हे एड्युकेशनाचें एक केंद्र, गोंय राज्याचें हेड ऑफिस, ज्या जाग्या वरसून भुरग्यांक देख मेळपाक जाय, एड्युकेशनल व्हॅल्यूज मेळपाक जाय, डेमोक्रेसी बद्दल लोकशाय बद्दल ती तत्वां भुरग्यां मदीं रुजोवपाचो प्रयत्न जावपाक जाय. ह्या गोंय राज्यान मुखार एड्युकेशन व्हरपाची जबाबदारी हे तरणाटे मुखार करतले तेन्ना तुमी ह्यो असली वायट कृत्यां करून कसली देख दितात? कित्याक इलेक्शन कॅन्सल जालें हें स्पश्टीकरण दिवपाची आयज गरज आसा. आनी खास करून जेन्ना NSUI आमचे स्टुडंट्स विंगान जेन्ना मुखेलमंत्र्याचेर डायरेक्ट एलिगेशन केलां तेन्ना मुखेलमंत्र्याची जबाबदारी जाता की तेणी ह्या विशयाचेर हे पुराय स्पश्टीकरण दिवचें. आयज तुमी डेमोक्रेसी काबार करतात. आयज तुमी पुराय देशान वोट चोरी करून इलेक्शनां जिखतात आनी आयज तुमी हे इलेक्शनूच चोरी केलें. जो प्रोसेस 8 ऑक्टोबराक स्टार्ट जाल्लो, इलेक्शन डिक्लेअर जालें, तो प्रोसेस एकदां स्टार्ट जालो, तेका कोड खंय लागता आनी कित्याक लागता म्हाका कळना. कसलो कोड? हांगा कसल्यो गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी ना. हे इलेक्शन, भुरग्यांचें इलेक्शन, ज्या जाग्यार कसलीच नवी स्कीम लॉन्च जायना, जावं खंयची नवी कामां तयार जाना, पूण तो प्रोसेस इलेक्शनाचो जो 8 ऑक्टोबराक चालू जाल्लो तो चालूक लागलेलो. आनी जरी तुमकां दिसता की मॉडल कोड ऑफ कंडक्टाक लागून हे पोस्टपोन करूंक जाय, कॅन्सल करूंक जाय, जाल्यार तेचो प्रॉपर टायम टेबल थंय येवपाक जाय आसलो की कोड ऑफ कंडक्टाक लागून हे इलेक्शन आयज जावपाचें आसलें, ते अमके तारखेर जातलें अशें तुमची एक ऑर्डर येवपाक जाय. ती ऑर्डर खंय दिश्टी पडना. वायस चान्सलराक खबर ना, युनिव्हर्सिटीच्या खंयच्याच ऑथॉरिटीक खबर ना की इलेक्शन जे आयज कॅन्सल केलां ते मुखार केन्ना जातलें. सो हें दिश्टी पडटा की तुमकां जेन्ना दिसता की तुमी जिखना तेन्ना तुमी हे इलेक्शनूच कॅन्सल करता.
तुमकां ह्या देशान आनी सगळ्या हे संस्थांनी तुमकां हेचो कब्जो घेवपाक जाय आनी जेन्ना तुमकां कब्जो मेळना तेन्ना तुमी पयशांचो वापर करतात, तुमी सत्तेचो वापर करतात, तुमी बळाचो वापर करतात आनी जेन्ना हे सगळें करूनय तुमचें साध्य जायना, जेन्ना आमचे स्टुडंट्स खंबीर रावतात तेन्ना तुमी हे इलेक्शनूच कॅन्सल करतात. सो गोंय प्रदेश काँग्रेस समिती ह्या तुमच्या पुराय घडणुकेची ह्या वायट कृत्याचो आमी निशेध करता आनी गोंयच्या मुखेलमंत्र्या कडेन मागणी करता की सत्य कितें आसा तें गोंयच्या जनतेक सांग, सत्य कितें आसा तें आमच्या विद्यार्थ्यांक सांग. हे विद्यार्थी ह्या गोंयचे आनी देशाचे फुडारी जावन आसा. ह्या विद्यार्थ्यां कडेन खेळपाचो प्रयत्न भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान ह्या विद्यार्थ्यां कडेन खेळपाचो प्रयत्न गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान ह्या विद्यार्थ्यां कडेन खेळपाचो प्रयत्न गोंयच्या राज्यपालान आनी गोंयच्या एड्युकेशन सेक्रेटरीन करचो न्हू. कोणाचो प्रेशर हे गोंयच्या जनतेक कळपाक जाय आनी आमची मागणी आसा की हे जे इलेक्शन तुमी बंद केलां खंयच्या कायद्याचेर, खंयच्या आदाराचेर आनी कित्याक बंद केलां हें स्पश्टीकरण दियात.